आता प्रोजेक्टा बद्दल भीक मागपाचें सोडून दिल्लें आहा. आता कितें आहा तें एक्शन. प्रत्येक गोंयकारांक एकूच विनंती करता, आपलो सेल्फ डिफेन्स करपाक ह्या संविधानान रायट दिल्लो आसा आनी हो रायट जो आहा पळय प्रोटेक्ट करपा लागून आपली पयली रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपलो भुरग्यांचो फ्युचर आनी आपलो गांव वाटोवपा खातीर ही पयली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता, विनंती करता, प्रत्येक जाणान आपल्या घरान एक दाणो दवरचो, वांगडा एक दाणो दवरचो सेल्फ डिफेन्सा खातीर. कित्याक हे वाडत वचपाचें आहा आनी हे वाडत वचपाचें. आमचेर अटॅक जाले, सगळे जाले आनी आज आमी दिल्ली पळयल्या उपरांत अशें दिसता की आमी तापटां खावपाची, आमी लाठी चार्ज करून घेवपाचे, आमचे फोडून घेवपाचे आनी आमी ओगी रावपाचे आनी पळोवपाचे. कोणी सांगला? जर तर सरकार आमच्या एका गालार दितलो जाल्यार आमी सरकाराच्या दोनूय गालार दिवपाक रेडी आसतले. आनी तुमकां तर दिसता फुडली कंप्लेन घालपाक जाय, थ्रेट दिता म्हणून. शेतांनी वापरता कुदय, पिकास, हे सगळे घेवन आमी रस्त्यार देवपाचे आहा. ज्या भाशेन पंजाबाकसून जंतर मंतराचेर प्रोटेस्ट घेवपाक फार्मर जे तलवारी घेवन भायर सरलेले आसात, आमी तलवारी हांगासर गोंयान यूज करिना, पण एक गजाल सांगता, आमी कुदय यूज करता, पिकास यूज करता आनी दाणे यूज करता. बरोबर काय ना? आमी आमचो गांव वाटोवपा खातीर तलवारी न्हू, आमी दाणे, पिकास हे सगळे घेवन आमी भायर सरपाचे आहा. मागीर तुमकां कितलेंय करा थ्रेट, मागीर तडीपार करपाक जाय तें करा, तुमचे कडेन सगळें आहा न्हू रे, तुमकां जाय तें करा. पण म्हाका जाल्यार दिसता की आमी ही तयारी दवरची पडटली, गोंयच्या लोकांनी तयारी दवरची पडटली. रक्तां व्हांवतलीच, लक्षांत घेयात. जंतर मंतरारूय रक्तां व्हांवता. आज मेमोरेंडम दिवन खंयचेच लिबरेशन आनी आमकां आजादी मेळूंक ना. आमकां झगडून मेळ्ळा सगळी गजाली. आनी जरी तर आमकां ह्या बीजेपी सरकारा कडल्यान तर आजाद जावपाक जाय, ह्या सरकारा कडल्यान, आनी हांकां धांवडोवपाक जाय, जाल्यार आमकां ह्या प्रोसेसान वयचोच पडटलो. सॅक्रिफायस केल्या शिवाय पिढयेन अशें म्हणलां की 60 वर्सां नंतर सदांच एक खून दिवचो पडटा म्हणून ह्या भारतान. आनी लक्षांत घेयात, ह्या फावटी मातशे चेंजीस जातले. ह्या फावटी जीव दिवपाक रेडी ना आमी, ह्या फावटी जीव घेवपाक रेडी आहा आमी.